खातीर लोकांक कटिबद्ध करात. पण त्याच बरोबर लोकांचे सहकार्य हे तितकेच गरजेचे आसा. सरकार आपल्या परीन हे कायदे करपाक शकता, त्या कायद्याचे पालन करप हे लोकांच्या हातांत आसा. म्हणून आयज ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा जेन्ना क्रांतीची ज्योत पेटयली गोंय मुक्त करपा खातीर, आज क्रांतीची ज्योत पेटोवपाक जाय. गोंय हे हरीत क्लीन आनी ग्रीन दवरपा खातीर आमकां ही ज्योत पेटोवपाची गरज आसा. तांच्यांनी नेमको म्हणजे तांच्यांनी जे बोट दवरलें की गोंय जर आमी नितळ दवरलें, गोंय जर आमी स्वच्छ दवरलें जाल्यार गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट हे आनीकूय मोठ्या प्रमाणात वाडटले. गोंयचें नांव आज ग्लोबली आमी पळयता, बट ते आनीकूय बी तशाच पद्दतीन दवरपा खातीर हो फक्त सरकाराचेंच काम न्ही, तर प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा. म्हणून तेन्ना स्वातंत्र्य सैनिकांनी दिल्लो त्याग हो आमी विसरून उपयोग ना. आमचे सातत्यान बारीकशें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या गोंया खातीर ग्रीन आनी क्लीन दवरपा खातीर आमी वावुरतले. हे जे आसा पळय न्ही, हाजो ह्या स्वातंत्र्याचो दुरुपयोग आमी करचे ना. तांच्यांनी जें म्हटल्यार आमी सातत्यान लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन दवरपा खातीर, क्रायम डिटेक्शन करपा खातीर गोंय राज्य हे सातत्यान एक नंबराचेर आसा. पण हे सगळें करता आसतना लोकांनी थोडेशें शिस्तीचें जर पालन करीत जाल्यार आमी सगळ्या बाबतींत एक नंबर जावपा खातीर आमी सदोदीत फुडें आसतले. आमी गोंयची म्हणजे GDP पळयता पर कॅपिटा